आज तुम चल जाल्यार गोंयभर आम नॉमिनेशन्स फायल केले आणि एक क्लियर मेसेज दिसती पडटा दॅट इट इज BJP वर्सीस आम आदमी पार्टी. हेर सगळे खूंय चल जाल्यार कोणाक कांय प्रॉब्लम हेच केलो नाही. आज आम चोरी चल जाल्यार जेन्ना नादिया म्हणले आरो पेन्ना दे फ्रांका रेस मागोस सगळे कॅन्डिडेटा कालांगूट कॅन्डिडेट आमगे कॅन्डिडेट सगळे कॅन्डिडेटांक घेवन ते भितर 12 वरांचे तेणे नॉमिनेशन हॉलां बसयले. सगळ्यांक बसयले, स्क्रुटनी करून सगळ्यांक सोडले आनी आमगे कॅन्डिडेटा म्हणपाक लागले द टायम इज अप. तूं 12 वर जावचे पयलीं तेंक सगळ्यांक भितर घेता एंड देन यू आर सेइंग युअर टायम इज अप. दे आर ऑल गेटिंग वरीड कित्याक ग्राउंडार लास्ट 20 days आम आदमी पार्टी इज ऑन द ग्राउंड. सो द पीपल्स माइंड इज व्हेरी क्लियर कि वी आर हियर टू वर्क फॉर द पीपल ऑफ गोवा. वी आर नॉट इनहेरिटेड. आमकडे पयलीं 20% 15% जोडो वोट ना. आम काम करून आज वोट करपा येयलो आनी हेका लागून आज हें. दुसरें चोयलें जाल्यार मेल्विन अंजुना आरो तो कितें म्हणटा ब्लू पेनान जेल पेनान बरोवपा जायना म्हणटा तो. म्हाका खबर ना मेल्विना हें कोण शिकयलें तें. ब्लू पेन जेल पेन कोण जायना म्हणटा तो. सो एक कायदे आनी जेल पेनान बरयलें म्हूण कॅन्डिडेटाक फॉर्म तो रिजेक्ट कोता घेवपाक. आरो ऑफ अंजुना आज 2 to 7 आम 2 to 6 नॉमिनेशन भरताले. 2 to 7 2 BJP आमदार आनी 8 जाण भितर आशिल्ले आनी 2 to 6 आमगे 2 जाण दॅट इज वन इज द कॅन्डिडेट वन इज द प्रपोज केलो तो आनी तेजे बरोबर हांव भितर सरलो आनी आमकां सांगिल्लें ना 2 जाण म्हूण कॅमेराची येता म्हूण. आनी जेन्ना हिंग 8 जाणां तुमचे मदें हांवें हें केलें तेन्ना 2 आमदार भितर आसले आनी मागीर एक करून तेमी सगळ्यांक भायर घातले आनी 5 जाणां दवरले. सो 2 to 7 आरो जो आसलो तुका इलेक्शन कमिशनाक भंय दिसना. तुका BJPन बसयला कदलाचेर. मेल्विन जो आरो आहा अंजुना तुगेले रेस मागोस पेना दे फ्रांका नादिया आहा तुमकां BJPन बसयलें. हांव आज इलेक्शन कमिशनाक मागोतां स्ट्रिक्ट एक्शन घेवचें हेजें पळयचें आनी आज गोंयची जनतेक कळपा बरें की आम आदमी पार्टी इज द ओनली सिरियस कंटेंडर हियर. लोकांनी आज सगळ्यांनी आमगे कॅन्डिडेटांक निवडून हाडचें कित्याक आनी हिंग कोण नाय. सगळे घुसपालो हाय सगळे ग्राउंडार म्हणून पावल्ले नाय. आमगेले ऑलरेडी कॅन्डिडेटा घेवन डोर टू डोर रावंड ऑलमोस्ट 80% जाल्लो. प्लस 2 रावंड आमगेले व्हॉलिंटियरान कवर केल्ले प्लस आनी 2 रावंड करपाचे आहा. रिस्पॉन्स कसो आहा तुमगेलो? रिस्पॉन्स आमगे कॉन्स्टिट्युएन्सी रिस्पॉन्स इज व्हेरी गुड. प्लस हांव माजोर्दा उतोर्दा आनी बेतालबाती हे 3 गांवांत हांव फोकस करता. थिंगाय आमकां रिस्पॉन्स पॉझिटिव्ह येता बिकॉज दे आर फेड अप ऑफ डिफेक्टर्स. तेमगे वोटाचो विश्वासघात केल्लो आहा. लोकां जायो पयलीं सद्या जंप मारनासलो मनीस जंप मारनासलो कार्यकर्ता. आमगेले व्हॉलिंटियर कोण हिंगा थिंगा जंप मारनाय आनी आमगेले दुसरे व्हॉलिंटियर देखून हिंग जंप मारलो आम तेंक पोजिशन झुपकोन दिनाय. सो कार्यकर्ता जंप मारलो कोणा नाका MLA जंप मारलो कोणा नाका. हे नुवे कॉन्स्टिट्युएन्सी परिस्थिती. हांव नावेलींतूय भोंवता. नावेली आमकां 2-3 ग्रुप्स जॉईन जाले. आज नावेली परिस्थिती इतली गंभीर जाल्ली आहा की तेमकोडे जो आमदार आसोन रुलींग पार्टीचो तुम नावेल्या भितर चल म्हणटरी तुम चोयलो रस्त्या इतली त्रास जाल्या लायटी इतली त्रास जाल्या उदका इतली त्रास जाल्या. हेल्थ सेंटरान नावेली हेल्थ सेंटर आहा थिंग हेल्थ सेंटरान फाटल्या दिसांनी तुम चोयल जातले आमगे बाणाले एकले सिनियर सिटीजनान एक कंप्लेन घायली की थिंग वखद नाय दोतोर सारकें नाय. सो नथींग इज फंक्शनींग द वे इट शूड. आज लोकांनी उगडास दवरपा जायो. जे आरपोरा जालां ती आरपोरा फायल कोण पास केलोली? ती फायल पास केलोली 2010. आज 2025 उज पेटवता आनी सगळे लासोन येता. रेस मागोस दोंगोर कोण पास केलोलो? आज हे सगळे प्रोजेक्ट बुतांनी गेले कोण पास केलोले? पास केल्ले तेन्ना 2010 आनी आतां एक्झिक्यूट जाता. आतां दोंगर कोसळटाय. 2010 पास केलोले आज दोंगर कोसळला रेस मागोस. 2010 आरपोरा पास केलोले आज उज पेटवला आनी मुनीस मेला. आनी अश्यो जायत गोश्ट्यो 2010 ज्यो जाल्ल्यो त्यो आतां जायत लोकांक त्रास जावपाचे आहा. आनी परत जरी तरी लोकांनी हे इसरोले की 2010 कोण रेस मागोस दोंगरा परमिशन दिल्लें कोण बुतानी प्रोजेक्टा परमिशन दिल्लें कोण ह्यो सगळ्यो वस्तू केल्ल्यो. रामा काणकोणकार इसरपा जायना. 3 सिलिंडर दिताय म्हणटाय तेंक इसरपा जायना. 15 लाख अकाउंटाक घात म्हणून तेंक इसरपा जायना. हे सगळे एकठांय करून आज 20 तारखेर लोकांक उगडास धरून आम आदमी पार्टीक जिखोवन हाडपाची गरज आहा. आमकां मेजॉरिटी दिवपाचें हे ZP हितून
जे जे ZP जाग्यांनी आमकां चान्स पडटलो आमी हो बदल करून दाखयतले 1 वर्सा भितर आनी मुखार ऑल इलेक्शनाक लोकांनी आमकां मुखार व्हरपाचो. आम आदमी खंयची कम्पीट करता आम आदमी पार्टी खंयची कम्पीट करता खंयचे ग्राउंडार फकत BJP रुलींग आहा म्हणटरी तेंगे कार्यकर्ता जे आहाय ते काम करताय कितें करताय पूण BJP रुलींग आहा. तेच भायर ग्राउंडार फकत आम भोंवताय आमगे व्हॉलंटियर भोंवताय लोकां मदें आनी आम लोकां मदीं प्रचार करताय. आमकडे प्रचार फकत कामां आहा. आम दुसऱ्यांचे व्हिडिओ काण आम कोणाचे डिफेमेशन म्हणून आमकां अजून काही नाही आनी आम केन्ना मुखार करपाचें नाही. आमकां फकत कामाचें आमचें आरोग्य पॉलिक्लिनीक तुमकडे सरकारा कडेन कापोसतात ना तुमगे सब हेल्थ सेंटरां सारकी वेवस्था करून दिवपाक. तूं कांसाल PHC वच आनी चोय कितली मेडिसीन मेळटा कितली दोतोर येता आनी कितली जातात. सो सरकारा कडेन वस जाय नाही वस कोण दाखोवपी आम आदमी पार्टी हू इज परफॉर्मिंग ऑन ग्राउंड आनी आस्किंग टू गिव अस वोट बेस्ड ऑन आवर क्लिनिक्स बेस्ड ऑन आवर वर्क. हेर कोणूच म्हणना की आम हें केलां आनी आमकां वोट दिया आमी करतले म्हूण सांगता. सो आमकां जे आज दिसती पडटा जे अंजुना जाला आरो जो 227 आरो बिहेव केला हें सगळें फकत आम आदमी पार्टीक आमकां 2 वर बसोवन दवरले. मामा गेले स्लीप दिवपाक रेसीट दिवपाक आनी तेजे फाटल्यान सगळे गेले. ऑरेंज आनी ऑरेंजागे फ्रेंड सगळे भितर गेले. आमी येलो आनी ब्लू आहाय ते आमकां दवरले 2 वरां. सो हेजे कळटा की कोण हुचे हू वर्सीस हू. इट इज BJP वर्सीस दी आम आदमी पार्टी and Aam Aadmi Party is requesting all Goa and Goans at large. We are here to keep your trust. हांव आनी क्रूज आनी जोझफ आज सिंबलाचेर रावल्ले आहा. ही सगळीं यंग भुरगीं जीं आहाय मा हे सगळे आमी आमगे सिंबला बरा रावपाचे आनी सिंबला घेवन मुखार वचपाचे. इट इज नॉट ओनली साश्टी इट इज अबाउट गोवा. आम सुमार 38-39 सीट्स ऑलरेडी आम घातलेली आहा. 38-39 सीट्स वी हॅव डिक्लेअर्ड. In today's day we are going to see how many more seats we are able to declare. So you see our aggressive nature of trying to tell people let's vote for accountability. लोकां अकाउंटेबिलिटी आम अकाउंटेबिलिटी दिता आम पडोन वचना वी आर नॉट शायींग अवे. आमकां जालना ती वच जालना ऑपोजिशनार रावन पूण आम एक सांगपाक सोदता आम सिंबला उड मारना आमगे कार्यकर्ता सिंबलाचे सोडून उड मारना. सो वी आर ऑल हियर टुगेदर वी आर हियर विथ अ डिसिप्लिन्ड पॉलिटिक्स. आमकां गुंडाराज नाका. आम आरपोरा पास केलो ती फायल 2010 आनी उज पेटोवता लोक मोता तेसो आमकां राजकारण नाका. इलेक्शनाक कॉन्टेस्ट करता आमचो तुमी पयलो आसले आमच्या बेनावलीच्या MLAन बदल हाडला तो आमचे बेनावली कॉन्स्टिट्युन्सी आमकां 4 विलेज पडटा 5 विलेज पडटात. कोलवा शेरावली बेतालबाती म्हाजे उतरदा कालाता. सो आमचे हो जो पळय बदल ताणें आमचे बेनावली कॉन्स्टिट्युन्सी हाडला तो पार्ट ऑफ नुयें कॉन्स्टिट्युन्सी आमी हाडूंक सोदतात. सो ताच्या आदारान हांव जी लोकांची कामां करूंक हांव फुडें सरतलो. म्युनिसिपल तुवें खुबशीं कामां केल्या सरपंच आसतना तुका त्रास पडटा अशें दिसता तुका. विलेज लेवलान आतां सगळे गांवचे आखे करचे पडले ते राया कॉन्स्टिट्युन्सी दिसता. सो कितें काम आसा तुमकां करपाचें? एज अ यूथ आतां मुखार सरला आम आदमी पार्टीन कॅप्टन वेन्झीन म्हाका चान्स दिला. सो हांव मागता यूथ पेरंट्स एंड ग्रँड पेरंट्स की तुमकां मेळना वो मेळपा जाय वो डिफरन्स करूचो. सो तुमच थ्रू म्हाका एक चान्स दियाय आनी म्हाका मुखार हाडाय. फर्स्ट टाइम तूं पॉलिटिक्सान सरला हेतू भितर पंचायती इलेक्शनाक बसलेले हांव. कितें विजन आसा तुजो कितें ZP म्हणल्यार मुखार तुवें कितें विजन दवरला हे गजाली करतले आपूण ZP निवडून येयले. सो अकॉर्डिंग टू द सर्वे आमी चोयले इश्यूज कितें आहाय ते पयले प्रॉमिसीस केल्ले बट आजून तेजे वर्क केलें ना. सो आम ट्राय न्हू आम कोत्तोले इम्प्लिमेंट कोत्तोले कितें इश्यूज सॉल्व जायन बरो जावपा मुखार. ओके तुम्ही पळयतात गोंयकारपण गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.